मानता तोशेंच उलोय। 7 सप्टेंबर 2022 पावाटाची पोरगोटनी। हाँ पोरगोट करता कि देवा लागी मोजा जिविताक वोडली येवजोण आसा। तो मोजी पावला नीट चलोयता। जायते पावटी माका समजोना हें कशें जाता ते। हांव जाणा मोजी परिस्थिती देवाक अजापाची गजाल न्हय। देव सगळें काम बारीकसाणेन कोत्ता म्हज्या बोऱ्यापणा खातीर। ताच्या थारायलेल्या वेळाचेर सगळें सारकें जाता ही म्हजी परगटणी। देवीक भलायकेची उच्चांनी। सोर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता तुज्या उतरा खातीर जे म्हजे कुडीक वखद आनी भलायकी। हांव सदांच घोट आनी बोलिश्ट आसता। सासणाच्या जिविताची पूर्णिताय म्हज्या भितर काम करता। म्हजे कुडीचे दोर एक सांदे शिरो आनी पेशी पूर्ण आसा जेजूच्या नांवान। आमेन। हांव जें उच्चारतां उलयता जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा। हांव बरे भलायकेन आसा। हांव आशिर्वादान बोल्लां। हांव बोलिश्ट आसा। हांव देवाचे कृपेन माखलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो। देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचात्तां। हांव एक भोव मोलादीक बी। हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दितां। हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव कोत्तां तें फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो। म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजें मन ते हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगतां। देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितांत दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगतां, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें चिंतना निटायेर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचात्तां। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां। हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचात्तां। हांव म्हज्या किडण्यांक, लिवरांक आनी पॅनक्रियाज आपलो वावर सारको कोत्ता म्हूण उचात्तां। म्हज्या दोर एका रगताच्या थेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे, जॉयंट मजबूत आनी थीर घोट आसात। म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत, रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हज्या रोल्लेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हजे दांत, दांतांचीं हाडां, गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात। रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें कोत्तात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचें आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें कोत्तात। तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेतां
सगळ्या परिस्थितीचेर सगळ्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आळसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोड नुत्तल्या अत्म्याचेर लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक जसो क्रिस्त जेजू तसोच हांव हांव सगळ्यो वायट सोव्यो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स एसपा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आलसाय करप खोबऱ्यो करप निदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनीक सोडूंक जायना तसल्या अंडवण्याक सगळ्या भासांच्या लालचांचेर गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव जे सगळें कितें देवान रचलां तें जिवीत आनीक म्हाका बरें केलां ताका लागून जेवणाचो दुल्ल्याचो जनवरांचो आदी एलर्जिकाक म्हजेर वयर अधिकार ना देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळी सत्या अधिकार दिल्या भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात आनी दादल्यांचे बीज सारके उत्पन्न आनी जमा जाता भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तात्याचे पेशे जमा कोत्तात बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगळे तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनीक सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालतां जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा हालेलुया आमेन देव बाप म्हजो मोग कोत्ता हांव जाणो देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता हांव जाणो देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता हांव जाणो शालोम।